आयज हांगासर एक आमच्या रुमडांबळ दवल्ली हावजिंगबोर्डान एक 5 वर्साचो भुरगो डेंग्यू जावन एक्सपायर जाला. त्या खातीर आमी पळोवपा आयिल्ले जाल्यार पयल्या सरावंडींग प्लास्टीक मागीर ओपन बोटल आनी लोकांनी बॅरलां दवरल्या तितून उदक आसा आनी आमगेले हेल्थाचे लोक येवन गेल्यात. तेंच्यांनी तांकां लोकांक इंस्ट्रक्शन दिलां पूण जाय तशें जे आमी केअर घेवपाक जाय तशी केअर हांगा दिश्टी पडना. आनी पंचायतीकूय सांगलां तुमी फुडली ती कितें आहा ती लोकांचेर एक्शन घेवपाची आनी हांगासर डेंग्यू जावपा जायना म्हणून जे कितें प्रिकॉशन घेवपा जाय ते हांगा सगळ्यांनी घेवपा जाय आनी लोकांनी सहकार्य करपा जाय. कित्याक लोकांनी जी घरान जी प्लास्टीक जावं टायर जावं बॉटल्स जावं अशी जी रस्त्यार उडयता तितून मागीर उदक भरून तितून मागीर मॉस्किटो तयार जाता आनी मॉस्किटो तयार जातकच भुरग्यांक कोणाक चावले जोर येयलो मागीर डेंग्यू जालो काय खूब मागीर प्रॉब्लेम जाता. ह्या खातीर हें जावपा ना खातीर लोकांक आतां पंचायतीक सांगले कडेन आसा. तसो आमचो हेल्थाचो मायना कुत्री हेल्थाचो डॉक्टर नाडकर्णी ताका हांवें सांगलां तुमी जे हांगासर येवन ते कितें स्प्रे करपा जाय फॉगिंग करपा जाय ते सगळें कर म्हणून सांगले कडेन आसा. आनी फुडल्या 2 दिसान जर हें जावना जाल्यार आमी फुडें मिटींग घेवन हेजेर आमी सीएमा पर्यंत आमी हे कानार घालतले की हांगा कांय कोणूच एक्शन घेना म्हणून. सगळ्यान पयलीं हांव म्हाजे गांवचो आमदार बाब उल्हास थोयकर ताका देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आयज स्वता येवन आयज आमच्या गांवांत एक भुरगो जो आसा एक 5 वर्साचो मायनर भुरगो डेंग्यू जाला म्हणून जे आसा तेजी डेथ जाल्या. आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जे आसा हांगा ऑफिसर येयल्या तेजे वांगडा जे आसा येयल्या आमची जे आसा एक सरपंच पंच आनी प्रेसिडेंट पंच आनी बाकीचे पंच येयल्या सगळे. एकूच उद्देश आसा की हांगा जे जावपाक लागलां इल्लिगलिटीज इतली वाडल्या हावजिंगबोर्डान ती सगळी घरां जी आसा भाड्याक दिल्या. कोणाची प्रॉपर्टी कोणाक खबर ना, कोण घर बांदता कोण रेंट घेता कोणाक कांय खबर ना. आमचे आमदारान जे आसा सिरियस नोट घेवन एक सांगून जितले घरांनी इल्लिगल कोण कोण रेंटाक लोक रावता तांकां सगळ्यांक घरां जी आसा सील करपाक लायल्या आनी सगळ्यांक जे आसा पुलीस स्टेशनार आपयल्या बीच जे आसा रेजिडेन्शियल डॉक्युमेंट सपोज हेंचे कडेन डॉक्युमेंट ना म्हाका दिसता की हे हाय टायम्स आसा आमचो आमदार आनी आमी ओगी रावपाचे ना. बुलडोजर आनी शेवाड्यांक घेवन जे आसा आमकां म्हाका दिसता स्वता इल्लिगल घरां जी बांदल्या आनी भाड्याक दिवन कोण खंय आसा कोणाकूच खबर ना. ओनर तो कर्नाटका बसून जे आसा हांगा भाडें खाता 2-2, 3-3 लाख रुपया भाडें जे आसा खाता. म्हाका दिसता आमदारांची सॅलरी बसून आसपाची ना इतली आनी हे घरान बसून जे आसा कर्नाटकाचे लोक थोडे जे आसा हांगा भाडें खाता हांकां आमी ओगी रावपाचें ना. हे घरां जे इल्लिगल बांदल्या कोणें ती घरां जी आसा डेमोलिशन जातली आनी मुख्यमंत्री कडेन आतां आमदारान सांगलां हे सिरियस आसा आनी हे सिरियस हेजेर आमी एक्शन घेवया. मुख्यमंत्री कडेन वयतले आनी काळजी करपाक लायतले की असलें जे आसा इल्लिगलिटीज हांगा आमी चलोवपाक दिवपाचें ना. जंय भुरग्यांचे आनी मनशाचे जिवाचे धोको जाता थंय आमी जे आसा खंयच जे आसा कसलोच कॉम्प्रोमायज आमचो आमदार आनी आमची सरकार भारतीय जनता पार्टीची डॉक्टर प्रमोद सावंताची सरकार जे आसा खंयच कॉम्प्रोमायज जे आसा करपाचें ना. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.